यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम सगळी हाय न्हू बरी आनी आमी हाय बरी हेचा वॉल्स्टरा आतां पावून येयला इस क्लासान भायल्यान सॉलीड थंडाय आहा आतां साम हें जायना ते ग्लावज कांय नासना बीन गेले जाल्यार आनी आयज हांव स्थितीत भायर ग्लावज कांय नासना गेलें साय येता म्हळ्यार थंड जालें आनी बाब आनी वॉल्टर हाय वॉल्टर मातशें वॉशरुमा गेलो हांव भितरी आनी बाब आहा तेशें आहा दूद दिलो तेका हांवें तो हांव वयता तेन्ना न्हिदलोलो आहलोलो राती ना तेका मातशें अकस्मात जोर असो येयलो बरेलो आहलोलो अकस्मात जोर येयलो खबर ना मागीर तो हांव वयता तेन्ना बाबा पावपा येता न्हिदलोलो आहलोलो मागीर हांव येयलो बाबा पावन येत पुसा उठलो मागीर तेका दूद दिलो आहा आनी तो दूद पिता रुमा आनी हय आयज ब्रेकफास्टाक वॉल्टरान केला मसाला टी म्हणल्यार तेका म्हणलें हांव येवचें पयलें ना हांवें तेका म्हणलोलें मसाला टी कर म्हण कित्याक राती म्हाकाय बीन वॉल्स्टरा माता तेशें कोन्न हुकली मान येवपा लागली सारकी जायना जाली मागीर तेका म्हणलें हांवें मसाला टी कर रे म्हूण मागीर तेणें मसाला टी केला आनी ना उपमा केलो तेणें उपमा तें रेडीमेड पॅकेट मेळटा क्वॉलिटी फुडां सो ते पयर आमी क्वॉलिटी फुडां गेलोलीं आनी तेशें मागीर येता तेन्ना थोडेसो बाजार केलो आनी नुस्तें हाडलोलें थिंगसून हेचें उपमा सो हें रेडीमेड पॅकेट सो होको तितून कितें उदक मिक्स करता तो आनी कितें कोत्ताय असो म्हाका कळना म्हाका बरें जायना तें तो घराको आहा तेन्ना तेका तें कोन्न घेता सो सगळें च्या बीन रेडी केला होको ती कपां घालपाचें आनी पिवपाचें हेचें ऑलरेडी हाडून दवरला हो ना गरम ना हायल्याना मातशें बऱ्या पडटा थंड जाल्यार ना बरें लागना तेका लागून तो कोन्न कोन्न खावपा जायो सो हांव ब्रेकफास्ट रेडी कोत्ता ब्रेकफास्ट ऑलरेडी तेणें रेडी केलो आहा सो हांव च्या पिताय आनी मागीर मेळटा तुमकां तेदो म्हणल्यार तोय येतलो हांव लागता कित्याक म्हाका ना मातशें गरम हायल्यार बरें लागता ओके हांव मागीर मेळटा तुमकां चोय किचनान निवळ करून येयलें हांव स्कायलान येयला हाय नानू हाय नानू ए हाय नानू कोताय न्हू रे How are you? I miss you. Bye. So हांव किचना मातशें क्लीन करून येयलें च्या बीन पी येयला आनी शोमी करपा लागलो मागीर तेका दाखयलें मातशें क्लीन करून काडटा सगळें तेशें आहलो न्हू मॅस सो हें सगळें क्लीन कोत्ता आनी मागीर ते कितेंशें कितें पॉरीज ना जाल्यार रॉ कितें कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी हेचो हांव तुमकां आतां मेळटा उडो तेका बाबा सगळें क्लीन केलें आनी हांव काडलें आनी ते कितेंचो रॉ हावयलो हायल ना तेणें तोंडार रूच ना काय कोणा खबर आनी सिरप घायलें आनी घेवन गेलें तेका जोर नाहलो तेका बेश्टी घायली पूण हांवें तेका थोडी हें मागीर हय तेका न्हिदयलें सो हेश कोन्न म्हाका खोकली मारता सारकी वॉल्स्टरा मारता तशें करून आनी हांवें बांगडी काडून हांवें वॉल्टर म्हणपा लागलें काटलेश करया म्हूण तेजें सगळें कटींग बिटींग वॉल्टरान कोन्न दवरलो आहा सगळें आनी ना मगे बांगड्या काटलेशी ना रेसिपी ना पयलीं मगे व्हिडिओ शेअर केलो आहा ओके सो वॉल्टरान सगळें रेडी करून दवरलो आहा न्हू तेगेलें मागीर बऱ्या पडटलें कित्याक आतां म्हाका तेंपरावरी रांदपा नाका सो रांदपा नाका म्हणल्यार कितें जालें काल मुको जायना आहलें साप जायना आहलोलें मागीर तो म्हणपा लागलो कांय करूं नाका मागीर काल क्रॅनफर्डसन ना जमजम बिरयानी मेळटा न्हू थिंगा जमजम आहा थिंगसन बिरयानी हाडली खूब तेंपान हाडली आमी थिंगसन केन्ना मोदें हाडटालीं आनी आतां म्हणलें काण दवरलो आहा कित्याक आतां मागीर रोखडें हांवें तेका सांगलें बेगीन जेया म्हूण मागीर बाबा हाडपा बऱ्या पडटा नाजाल्यार जेन सारकी जायना वचपाक सो काल हायल्यो आनी आयज हाय सो हांवें काण दवरलो हाय आतां तेका सांगलें तुगे सगळें रेडी जालें म्हणटरी आमी जेया म्हूण ओके सो मागीर तुमकां बाबा बीन आण जाल म्हणटरी मेळटा
जे मागीर सगळे तेगे रेडी कोत्ता बीन म्हणल्यार बाबा गेले तेगे पेम्पर चेंज कोत्ता ड्रेस न्हू ड्रेस पूण चेंज करना पेम्पर चेंज कोत्ता तेगे खावपाक कितें रेडी कोत्ता म्हणल्यार मागीर रोखडें बाबा हाडपाक वचता सो मागीर हांव तुमकां सोमतें बाब येल म्हणटरी मेळटा आनी हेचो हांव वॉल्स्टरा क्लासान घेवन येयलें आनी तोच बाबा हेका वॉल्स्टराचो सो भायल्यान थोंडाय पडना खूब तेका लागून येता तेन्ना हांव तेका मास्क वॉच टू शो सो थोंडाय पडटा न्हू तेका लागून तेका मागीर येता तेन्ना आनी वयता सकाळ वयता मास्क घालून वता मास्क घायल्यार मातशें बऱ्या पडटा तितली थोंडाय तोंडा लागना न्हू फ्रायडे म्हणटच आतां हॅप्पी जाता सो न्हू रे फ्रायडे म्हणटच हॅप्पी जाता न्हू कित्याक आनी स्कायला लागलो कम टू प्ले खूंय बाबाक तो येता काय म्हूण चयता आनी हाचो वॉल्स्टर नांवान येयलो आनी हाचो स्कायलन ते चोकोस खाताय थंय कितें करून बसून खाताय ते थंय आनी घराचोय सारको मेस चालू आहा तशेंच म्हाका सगळ्यात परतून निवळ करून जाय ताका तेका बारकेल्या न्हांवपा वयचें न्हू पयलीं आनी वॉल्टर सगळें रेडी हांव बाबा घेवन येता तसा वॉल्टान सगळें रेडी करून दवरलें सो सगळें कटींग हें करून दवरलें तेणें बांगडे क्लीन केले आनी सगळें मिक्स बीन करून दवरलें तेणें सो मिक्स करून बीन दवरलें म्हणटकीर मागीर म्हाका बऱ्या पडटा सगळें मिक्स करून दवरलो आहा आनी आतां हांव कोत्तलें भेंडे घेवन येयलेलें हांव येता तेन्ना बाबा पावोवपा न्हू सॉरी बाबा घेवन येता तेन्ना हांव भेंडे घेवन येयले सो भेंड्या कोडी सगळें रेडी करून दवरलो आहा रेडी करून दवरता जाल्यार झपकन करपाक जात न्हू तेका लागून हें सगळें तेणें सगळें करून तो न्हावपाक गेलो आहा तेकाय बीन मातशें कितें जाणटो तो रांदलो न्हू तेका तो वास कोता येना रोखडो न्हावपा वयता मस्त आहा तो आनी हें सगळ्याक म्हाका करपाक जाय क्लीन तो म्हणटा सदां तूं तुगे व्हिडियो क्लीन क्लीन म्हूण कितें दाखयत काय म्हूण पूण तुमी चयता आसतलें भुरगीं हाय ती जाणाय एवरी टायम क्लीनूच करपा वता म्हण आमकां स्कायलना मात होकली मातशें आनी हेच ताणें करी लिव्स हाडना हिंग दवरलो आहा मेजाचेर सो ना तें मातशें ना बावल्ल्या भाशेन जाता अशें पान येल्लोईश जाताय म्हणटालो मोत्त काय म्हूण कोणाक खबर म्हूण सो तेन्ना आतां मातशें गोरमे हाडून दवरलो आहा पान जोडटाय तेजी आनी असो आमगे हिरो मास्टर येयलो नांवान हिरो जावन येयलो तो हेलो फ्रेंड्स केशाय चंय कितें आतां न्हावला सो तेका तुमकां सांग न्हू तेका कितलें कुकींग बीन कितें केलें न्हू तेका रोखडें फ्रेश जावपा जाय तेका वास कोता येना आमगे मातशें डिफरंट हेजो ओके सो हांव मागीर मेळटा तुमकां आनी म्हणल्यार आतां हांव रांदूंक वयतलें रांदूंक वयचें न्हू पयलीं चोय पबजी खेळटा सांगलो न्हू खूब दिसान खेळटा पूण पबजी आनी हेचोय आमगेलें तो 1 2 3 करता सगळ्यां तेचोय I was sitting next to Skyler, telling me how to do 1 2 3. कितें केलें रे तुवें मुखारस आनी हांवें दवरलें आनी हांवें शिता आदोन दवरलेलें शिता आदोन मगे तापलें हांवें तितून तांदूळ घायले आनी चोय भेंड्या कोडी रेडी मुगेली हांवें तितून ना सुंगट बीन कांय घालना ना अशें हांव ना सुंगट घालतालें हांवें बेश्टी केलें भेंडे घाल सुंगट घालून आनी हेचो मगे हिंगा तांदूळ घायलाय आतांच आनी ही बिरयानी म्हणटा तूं वॉल्स्टरा येदी हांवें घालदिली थोडो बाबीस क्लासान येयलो न्हू तेके दिशी घालदिलोली आनी आतां म्हाका करूंक जाय काटलिशां रेडी सो तें मातशें शीत बीन जालें म्हणटरी कोत्तोलें सगळें रेडी दवरलो आहा हांवें त्यो काटलेशी बीन मातशें गरम खायल्यार मातशें बरें पडटा न्हू आनी हांवें करीपत्ता मातशें हिंगान दवरलो आहा हिंग मातशें किचनांत हांव रांदता न्हू मातशें ऊब मेळटा न्हू आनी आतां तिंका तें हेळटाय बीन आनी हांवें जें सकाळचो हांवें घायलें उदक आतां बीन तें जाता तशें सगळीं झाडां विंटरां सामकी तशीं जाताय मेल्ल्या भशेन जाताय
आनी ते दोगांय केस्तां कोत्ताय दोगांय झगडटाय बुका लागोन ABCD करूं तो हेळटा सो मागीर रोप आहा तो कारण मिशिनां घालपाक जायो तेच ऑलरेडी कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी हेचा आम छाये बसलोली छायेचो बीन हेरी बिस्कीट खाताय तांगे वॉल्स्टर चा बीन जालो स्टायलनूय बीन तीन जालो आतां आपणे हातीन खाता एके पाटी मातशें हावोवपा पडटा ताका एके पाटी मातशें हावोवपा पडटा पूण आपणें जाय जाल्यार बाब आहा जालो न्हू वॉल्स्टर आहा जाल्यार न्हू यू फीड तेजे बराबर बसून हावपा सोदता मागीर हांव दिया म्हूण त्या कोडे दिता मागीर चोय आनी तो चोय केशको मस्तीपण कोत्ता तो चोय सो हांव मागीर मेळटा सद्या तो च्या पिल न्हू हिंगा सद्या क्लीन करून घेयले आनी म्हाका मातशें वॅक्यूम मारपा जायो आनी वॅक्यूम मारून जातकीर हांव वयतलें स्कायलना आयज मातशें आंगा वयल्यान घालता कित्याक राती जोर येयलो न्हू ताका सो आंगा वयल्यान घालता आनी मागीर कोत्तो आमी तेच करून जालें बीन म्हणटा मागीर आमी जेवपाची तयार करपाचें कित्याक जेवपा आतां हाल वॉल्टे कामां आहा बेगीन उठोवप पडटलें आनी ह्या व्हंकलेन एके पाटी न्हिदूय बीन पडना न्हू ताका लागून ताका म्हणलें बेगीन करया न्हू आज जालो हाय सो ओके सो न्हांवून येता कोत्ता बीन म्हणल्यार जातली तो पबजी हायटींग आहा आजून आज ताका गेलो बेजार करपाक ओके सो मागीर मेळटा तुमकां सो तेर्सूय बीन कोन्न जालो आनी आतां वयता काटलेशी बाजपाक वॉल्स्टर आनी वॉल्टर हेच दोगांय खेळटाय दोगांय बॉलांनी आनी हांवें न्हांव वयची न्हू पयलीं न्हू काटलेशी ना पॅटी करून दवरलेल्यो पॅटिसां दाखयता तुमकां हेचो हांवें रेडी करून दवरलेलें आतां तांकां रावपाचो रवो आनी फ्राय करपाचें स्कायलन ना तांकोडे ताका वॉल्टरा कडेन रावना कित्याक तो येयलो न्हिदे आयज देंपरावो न्हिदोना आसलो तो सो सकाळ फुडें न्हिदलो तितलो न्हिदोवपाक गेलोले मागीर उठलो तो रोखडोच सो केवरी कोत्ता चोयता तरी पुसान दिता ते हेळटाय न्हू तेंचे बराबर हेळ्ळो गेले मातशें धर गेले हांव रवो लायता सो सगळें तितून मिक्स केलो आहा आतां ते बिना कांय करपा ना मगे व्हिडिओ आहा पयलीं तो आनी हांव ते सगळें फ्राय केलो न्हू तितूंक बाजता मगे कांय तापली स्लो दवरपा जाय आं मातशें नाजाल्यार ते दुसरी ते घालता म्हळ्यार ते करपोन येताय मागीर हे सगळें घालता आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी मगे काटलेश्यो फ्राय करून जालो आनी आतां वयताय जेवपाक आनी आमी जेन वयता मागीर न्हिदपाक सो हांव मगे व्हिडिओ हिंगा एंड कोत्ता आयजचो तर सपोज मगे हो व्हिडिओ तुमकां लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्रायब करा आनी कोण मगे चॅनला आजून सबस्क्रायब केलें ना ते तेमी करचें ओके सो टील देन टेक केअर बाय बाय सी इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ गुड नायट स्कायलना मातशें खोकली स्टार्ट जाल पडटा ओके चल बरें बाय